Welcome back to Incoa News. The Mirabag ban issue has resurfaced after nearly 2 years, triggering panic among local residents. With concern mounting, villagers staged a dharna protest against the ban, raising serious questions for local leaders and the government. The Goa Congress President Amit Patkar extended his support to the agitating residents, backing their demands. आमी पळयता आतां सावडे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत भितर एक चर्चा आसा जुवारीच्या न्हंयचेर बंदार येता आनी हेजे पयलीं सुद्दां वर्सां पयलीं लोकांनी बोवाळ केल्लो की हो बंदार आमकां नाका म्हणटरी आसतना सरकार खंय तरी तांकां घुंवडयत आसा आनी परत एकदां तोच बंदारो त्याच प्लेसीचेर परत येता. तुमची काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट संकेत भंडारी आसतलो किंवा गौतम भंडारी हेंच्यांनी ह्या लोकांक सपोर्ट केलो, आवाज केलो, आयज ते तेंचे बरोबर आसा. तुमी ब्लॉक प्रेसिडेंट काँग्रेसी म्हणून तुमी ह्या लोकांच्या बरोबर कशें आसतले आनी तुमचो स्टेप कसो आसतलो? न्ही सावड्डे मतदारसंघाचे स्थानीक लोक जेन्ना तो बंदाराचो विशय जालो तेन्ना ते मॅटर घेवन आमचे मेरेन आयिल्ले आनी तेन्ना म्हाका दिसता पावसाचें अधिवेशनूय चालू आशिल्लें आनी आमचे विरोधी पक्ष फुडारी नेते आमचो खासदार दक्षिण गोंयचो हेय त्या मिटिंगेक आशिल्ले. ताज्या उपरांत आमी ते WRDचे इंजिनियरांक आपोवन हाडिल्ले आनी वॉट वी केम टू नो वॉज की थंय लोकांचें जें ऑब्जेक्शन आसा ज्या जाग्याचेर जो बंदारा येवपा आशिल्लो तांणी आमकां एक्सप्लेनेशन दिलें की आमी तो थंयच्यान शिफ्ट करून 100 मिटर काय 150 मिटर मुखार व्हरता आनी थंय तांणी काम स्टार्ट करपाचो प्रयत्न केलो. पावसाच्या जस्ट बिफोर तांणी थंय एक्सकवेशन केलें आनी तें काम तेन्ना कंप्लीट जावना कित्याक लोकांचो स्थानीक लोकांचे पॉयंट्स जे आशिल्ले की थंय फाल्यां बुट्टी येतली, गांव बुडटलो, थंय देवळां आसा, लोकांची घरां आसा आनी तें थंय स्टॉप जालें. आतां म्हायती अशी मेळटा की थंय जें तांणी काम स्टार्ट केल्लें तें एक्चुली पंप हावस टँक बांदपाचें तें काम तांणी चालू केल्लें. आतां ज्या जाग्यार बंदारो जो पयलीं प्लॅन जाल्लो त्याच जाग्याचेर ते परत बंदारा बांदता अशें स्थानीक लोकांक आतां कळ्ळां. आय थिंक RTI डॉक्युमेंट्सूय तांणी मागल्या आनी पॉयंट असो आहा की तें उदक WRD मिनिस्टर म्हणटा की हांगाच्यान आपूण पंप करून म्हैसाळ व्हरतलो आनी म्हैसाळच्यान शिरोड्या सावड्डेच्या लोकांक उदक मेळटलें. आतां पायपलायन ते घालता 40 MLDची. म्हैसाळ डॅमाचेर जो प्लांट आसा तो आसा 10 MLD. सो हे 30 MLD उदक वतलें कोणाक? हें 30 MLD उदक हांचो चोरून इंडस्ट्रीजांक दिवपाचो प्लॅन आसा? म्हाका दिसता लोकांचे सेंटिमेंट स्थानीक लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतल्या शिवाय हें सरकार प्रोजेक्ट हाडटा. आमी चिमला पळयलें की आज थंयच्या स्थानीक जे आदिवासी लोक आसा जांणी ह्यो जमनी तळे सांबाळून दवरले तांकां विश्वासान घेनासतना हे सरकार ते प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतालो. जालें कितें? लास्टाक रस्त्यार येवचें पडलें लोकांक आनी तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो. म्हाका दिसता ह्या सरकाराक प्रमोद सावंतान सावड्डेच्या लोकांक म्हाका दिसता लायटली घेवचें न्ही, तांकां टेकन फॉर ग्रांटेड घेवचें न्ही. कित्याक हाज्या फाटल्यान थंय बंदारो घालून कोण आपल्या 5 स्टार घराक बोटींग करपाक सोदता काय थंय टुरिजम हाडपाक सोदता हाजेर म्हाका दिसता चवकशी जावपाक जाय. लोकांचे थंय स्थानीक लोकांचे स्टेक होल्डर जे आसा बाबा लोकांची घरां आसा, भाटां आसा, देवूळ आसा, बंदारो घातलो ताचो इफेक्ट कितें जातलो ही पयली स्टडी केल्या शिवाय असले प्रोजेक्ट सरकारान लोकांचेर लादचे न्ही. अशें म्हणटात कांय आमी जर पळयता 3 टर्म येयल्ले पंचीत हें आसा. आयज लोकांक खंय तरी दिशाभूल करता की हे जो पायपलायन बंदारो आसतलो किंवा पायपलायन वयता ती तुमकां लोकांक उदक मेळटली म्हण. पूण परिस्थिती अशी आसा ती पायपलायनाचो उदक कोणाकय मेळचें ना. हें फक्त दिशाभूल करपाचें काम हे लोक करता काय कितें? न्ही, ह्याच सरकाराच्या प्रधानमंत्र्यान एक योजना हाडली हर घर जल. आज तूं प्रत्यक्षात गोंयकार नीज गोंयकार जो आसा पळय तो आज उदकाक तळमळटा. आज लोकांक उदक ना कित्याक आनी ह्या भायल्या लोकांक अशी परमिशनां दिल्या की लोक आज बिल्डिंग्यो हायरायज बिल्डिंग्यो विला प्रोजेक्ट बांदता आनी जो स्थानीक गोंयकार ताका आज उदकाची उदक ना. ताका आज साळावले धरणाचें उदक आज चल्लें फॉर प्रोजेक्ट्स इन मडगांव, प्रोजेक्ट्स इन वास्को, प्रोजेक्ट्स इन पणजी, त्या सायडीच्या वाठारांत आज हें उदक चल्लें आनी जो खरो गोंयकार आसा ताका आज उदक ना. आनी असले प्रोजेक्ट्स हाडून लोकांक दिशाभूल करप की हें तुमकां उदक हाडपाक लागून आमी हें करता. आय थिंक आज गोंयकार सुद्दां आज ताका ह्या सरकाराची फटिंगपणां ही भायर सरता. जेन्ना 10 MLDचो प्लांट घालता तेन्ना 40 MLD पंपींग करपाची कसली गरज म्हाका समजना. सो बॅलन्स 30 MLD वतले खंय? कोणाक लागून हें चोरून व्हरता हें म्हाका दिसता सरकारान पयलीं सांगपाक जाय. तुमी काँग्रेस म्हणून कसो सपोर्ट आसता तुमच्या लोकांक? न्ही, ते आमी काँग्रेस पार्टी सदांच गोंयकारां बरोबर रावल्या.
जे गोंयकारांचे प्रश्न आसात ते आमी सदांच गोंयकारां बरोबर रावल्या. आमचें सरकार जेन्ना आशिल्लें लोकांनी SEZ नाका म्हणलें, आमी SEZ फाटल्यान घेतलो. लोकांनी रिजनल प्लॅन नाका म्हणलो, आमी रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केलो आनी नवो रिजनल प्लॅन हाडलो. सो म्हाका दिसता जेन्ना लोक नाका म्हणटा तेन्ना लोकां बरोबर रावपाक जाय. काँग्रेस पार्टी ठाम आसा, आमी त्या स्थानीक लोकां बरोबर रावतले आनी जे लोकांक जाय, जे लोकांक योग्य दिसता, सायंटिफिकली टेक्निकली जे योग्य दिसता तें म्हाका दिसता करपाक जाय. वी वील स्टँड विथ द पीपल ऑफ सावर्डे.